पॉलिटिक्स की बात ही नहीं कर रहा, I am not talking about any political party, but wouldn't you want a man from the Bhandari Samaj or a woman from the Bhandari Samaj to become a chief minister? Yeah, yeah. Maybe in coming future you will see a Bhandari Samaj leader sharing the chief minister. Vijay Sardesai मुखेलमंत्री जावपाची सपनां पळयता, जावपाक इच्छूक आसा. फाटीं मनोहरबाब पर्रीकर बरे नाशिल्ले, अमेरिकेक आशिल्ले, तेणें तेन्नाय ताणें प्रयत्न केले आपूण लिडर जावचो म्हणून. पूण आज तांचोच एक मंत्री जयेशबाब साळगांवकर हांणी दाखोवन दिलें की तांकां ताज्या पक्षाच्या लिडराचेर विश्वास ना म्हणून. सिद्धनाथान मडगांवांत सोनसड्या वेले कोयरा विल्याचोय विशय काडलो. थंय ब्लॅक होल टॅक्नॉलॉजी हाडपाचो प्लान चल्ला. असले विशय खंय प्रदूशण नियंत्रण मंडळ नाजाल्यार विज्ञान तंत्रज्ञान खात्यान हाताळपाचे. तर म्हजी मागणी आसा मुन्सिपाल्टी कडेन, खास करून कारण हे सगळें मुन्सिपाल्टीचे अंडर येता, सरकारा कडेन की हें सगळें गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्डा कडेन सोंपोवचें अथवा सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी कडेन सोंपोवचें. तांणी हाजेर, कारण थंय बरे बरे सायंटिस्ट आसात, जांकां जे समजता इशू ते लोक थंय आसात, तांकां हाजेर डिसिजन घेवनी. आनी ताणें जर हाजेर डिसिजन घेतले हे ब्लॅक होल टॅक्नॉलॉजीर आमकां कसलोच प्रॉब्लेम थंय आसचो ना. पूण विजय सरदेसाय हाणें ट्वीट केल्लो की फाटीं हे ट्रायल बिजनेसाचेर पयलीं आमी करून घेतले, पूण हें अशें घडलें ना आनी तें पयर प्रेजेंटेशनान सांगलें ना. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.